क्रिसमसो काळ नीज जावन आमकां एक वर्त्यापणाचो वो संदर्भ खंयसर आमी अस्कत गायेंत बुडल्या थंय तावन आमी फाटी परतोवच्याक वो अवकाश आनी आमकां आत्मीक घटाय जोडच्या खातीर हो एक बरो संदर्भ. खंयसर खंयसर आमी आमच्या नेणारपणान जावंक पुरो थोडे पटी आमच्या जाणवाय सवें जावंक पुरो आमी सूख आदारल्यार जावंक पुरो तर तातूंत हांव भायर येवंक आनी तातूंत हांव सुटका जोडूंक आनी ह्या सवें आमी आमच्या जिविताची तयारी करून बापा तावन जिवीत जोडच्या खातीर हो जावन आसा. हो खरेंच म्हाजो काळ बरो अती वर्तो बारी महत्वाचो हो संदर्भ हो अवकाश. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. तर मोग छानो आतां ह्या संदर्भी आमी जाणा जाऊया जुदास आनी जेजूच्या मदले विशीं. तित्त जावंक पावता आमची आनी जेजूच्या मदले विशीं. जुदासान जेजूक गतान फरादीन केलो तर मुखा मुखी ताणें म्हणल्या भशेन केलो, पूण आमी जेजूक फाटल्यान फाटल्यान लिपोन लिपोन गुपित्त गुपित्त तरान आमी कशें कशें गतान फरादीन करता तें आमी जाणा जाऊया. आमी आमचीच तपासणी करया आनी आमी अशें जेजूक गतान फरादीन करच्या त्या आमच्या जिवितांतल्या नट्यातावन आमी भायर येवया आनी आमच्या जिविताची पुरा तयारी करून आमचें जिवीत आमी जोड आपणान घेवच्या खातीर आमी आमचे पुरा हर प्रयत्न करया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. तर मोगाच्यानो जॉन चॅप्टर 13 वर्स नंबर 21 तातूंत जेजू हाज्या जुदास वयल्या मोगान इतलो कळवळटा की तो जिवीत व्हगडावनच्या स्थितीर आसा तर ताणें जिवीत व्हगडावंक नजो म्हणल्या स्थित कारणा लागून जेजू खळवळटा. आनी हे म्हज्या आनी तुमच्या जिवनाक ते संबंद जाता. जेजू आमच्या म्हज्या आनी तुमच्या वयर बी असले आमी सुखी आदारन जिवीत जोडूंक वेच्या संदर्भाक आमी आसा वय जाल्यार म्हज्या आनी तुमच्या थंय जाल्यारय तो खळवळटा. इतलें सांगून वर्स नंबर 21 जॉन चॅप्टर 13 इतलें सांगून जेजून आपणा भितर खळवळोन म्हळें सतस हांव तुमकां सांगता तुमचे भितरलो सो एकलो म्हाका विश्वासघातान फरादीन करतलो. अशें म्हणून ताणें 12 अपोस्तलां पैकींतलो एकलो विश्वासघातान फरादीन करतलो तो कोण म्हणून जाणा आसो न्हू जेजून तांकां एक सार्वत्रीक तरान सांगलें. कोणाचें नांव काडिनासतना कोणाची मर्याद काडिनासतना कितें नांव काडल्यार ताजें ताका एक इन्सल्ट जाता ताजी मर्याद वेता तें पुराय जेजूक करूंक नाका आसलें. त्या देखून ताणें सर्वतीत तरान सांगलें कित्याक म्हळ्यार तांच्या पैकीतलो एकलो कोण विश्वासघात फरादीन करता ताकाय गोत्त आसा जुदासाक गोत्त आसा नांव काडची कळी गरज. तर मोगाच्या नांव तशेंच आमच्या थंय जेजू तशेंच उल्लेख करता नांव आमच्या काडिना जावंक पुरो पूण जेन्ना तो सांगता तेन्ना आमी आमच्या जाणवे सोमे आमी आमची तपासणी करी जाय.
तर आणि असल्या सुकी तावन आम्ही भैर जाई जाल्यार जुदास या सुकी तावन भैर येऊ ना. ताणें सूक मागली जाल्यार जेजू ताका माफ करता आसलो तो सूक वळखून खाण घेवं ना. तर मोगाचे न्हू पळया पेद्रू न्हू सूक आदारली पेद्रू सूक वळखलो पेद्रूक जेजून माफ केलें. आतां वेत्यास घालें पेद्रू आनीक जुदासा मदें जुदासान सूक आदारली जुदासान सूक वळखून खाण घेवं ना परत परत जागोवणी दिली जाल्यारय ताणें कॅरलेस केलें आनी ताणें सूक वळखून खाण घेवं ना आनी ताणें ताचें जिवीत उगडयलें गेलो आनीक जिविताचो उंडो ताणें खाण गेलो त्याच जिविताची केस्त ताज्या थंय आसल्या त्या वयरत ते पातकी जिवीत आसल्या ताज्या वयरत ताणें जिविताचो उंडो शेवलो. आमकां वाचूंक मेळटा जॉन चॅप्टर 13 वर्स नंबर 26 आनी 27 जाका हांव उंड्याचो कुडको बुडोवन दितां तोच तो म्हणून जेजून एक एक उण्यासो कुडको बुडयलो आनी सिमाव इस्कारियोताच्या पुता जुदासाक दिलो. तो दिलो म्हणटा तें कालें जालें म्हळ्यार कालें जेजू न्हू सिमाव इस्कारियोताच्या पुता जुदासाक कुंभार दिलो जिवीत असो उंडो दिलो जेजूची कूड आनी रगत दिलें जिवीत दिलें ताणें तशें म्हणटा तें कालें जालें मुखार 27 वळ तो उण्यासो कुडको ताणें केल्ल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो. मोगाच्या न्हू जुदासाच्या भितर कोणें रिगत जें आसलें जिविताच्या सत्तेन वय जिवीत ताजे भितर रिगत जें आसलें जिविताची सकत ताजे भितर रिगत जी आसली पवित्र रत्म्याची सकत ताजे ते जिविताची सकत पवित्र रत्मे मारिपा ताजे ते रिगत जी आसली ताज्या बदलाक कोण रिगलो सैतान रिगलो सैतानची सकत रिगली जिवीत उगडोवचेत आसली जिवीत नाश करून काणयचेत आसली सकत ताजे ते रिगली. तर मोगाच्या न्हू अशें ताणें केल्ल्या वरवीं खालें जालें अशें ताणें केल्ल्या वरवीं कितें जालें क्रमेण ताजें रिजल्ट कालें तो गेलो इरारायन बुडलो देदेस्परायन बुडलो आनी वचून ताणें गळपास काण गेलो आनी तो मेलो मेलो. पण येंगी रिजल्ट ताज्या जिणयेंत येंगे रिजल्ट आमच्या जिणयेंत मोगाच्या न्हू जुदासा जेजूच्या काळार जुदासा तें तशें जालें जाल्यार ताणें सुटका जोडनासतना ताणें जेजू थंय परत येनासतना आनी जेजू तावन ताणें सूख वळखून काणिनासतना माफी जोड काणिनासतना जर तर ताका ताज्याच खोट्या खरने सवें ताका ह्या स्थितीक थंय पावयलें जाल्यार तर मोगाच्या न्हू आनी तूं जुदासानीक पेद्रू थंय आमकां खालें वेत्यास कळटा जुदासान काली जेजूक विश्वासघातान परत येवन गेलो तितल्यांत दर्या वळ तत्व जेजू म्हणून ताणें धर दिलें तितल्यांत ताजे सर तिकाला गेलो ताणें कांय ना ताणें कांय करूं ना ताणें धर दवरच्या खातीर धर्न दिवच्या खातीर ओके ताणें ताजी मजुरी काण गेली आसली तीच नाणी पूण पेद्रून गुप्त सागी ताज्या कितल्या की वर्त्या मापाची सूख केल्ली हांव त्या जेजू म्हणल्याक वळखच ना म्हणालो तो वळखच ना ताणें हाणें जुदासान एटलिस्ट सांगलें वय हांव जेजूक वळखता हांव जेजूक जाणा तुमी म्हज्या सांगता येया तीस नाणी म्हाका दिया आनी हांव ताजी वळख कर दिता हांव ताका वळखता म्हणालो एटलिस्ट वळखता म्हणालो आनी हो पेद्रू पयलो पाप साहेब कातोली धर्मसभेचो हो म्हणालो हांव जेजूक वळखच ना तें तशेंच इतलेंच न्ही चिल्लार सोंप्या उतरांनी न्ही तो ताकाच सिराप मागोवन काण घेवन साबुता खाल तांकां पात्तीण येवच्या भाशेन तो म्हणालो की हांव त्या जेजू म्हणल्याक वळखच ना तरी कितलो व्हडलो अपराध कितली व्हडली सूख खंडीत व्हडली सूख इतली व्हडली सूख केल्ल्या पेद्रूक ताणें सूख केली म्हणून ताका कळले कळटेस कोणाक पेद्रूक कळटेस तो गळगळ्या रडलो म्हळ्यार तो ताजे इतल्या ताणें पश्चाताप केलो तो सुचलो हांवें जेजूक नाकारलो म्हणून आनी त्या ताज्या पश्चातापांनी सुरसुऱ्याच्या सवें तो गळगळ्या रडलो तें पळोवन ताजे वयर जेजूची दिश्ट गेली म्हणटात जेजून ताका आसा तो सत्त आसल्या कडेत उबो आसल्या कडेत थंयच ताका ताणें माफ कर सोडलें आनी माफ ताणें जोडलें
समाधान ताणें फाटी आपणायले जेजूचे कश्ट जेजूचे कश्ट थंय त्या एका सायडीन पावन पूण वो अखळवळो न्हू वो सुरसुरो न्हू वो देदेस्पर जावन आसलो हाका जेजून माफ केलें वो सारक्या स्थितीक पावलो सारक्या पोजिशनाक पावलो आनी ताका ताजे समाधान फाटी मेळ्ळें आनी ताका दिलें स्थान पयल्या पापसाहेबाचें उंचलें स्थान दिलें पापसाहेबाचें स्थान देवाचें सकयलें स्थान ताजेंत जावंक पावलें आनी ताज्या की ल्हान मट्टाची सूख जावंक पुरो म्हणून म्हजें चिंता पू खाली हांव जेजूक वळखतां आनी ताका हांव तुमकां दाखयतां आनी तुमी ताका धरा तितलेंच वळखता म्हणलो तांकां आपूण येयला आनी वत्तू जेजू अशें म्हणलो ताका धरलें ती ताजी सूख ती सूख जर तर जेजू कडेन वचून ताणें जर तर वळखलो जाल्यार सूख ताणें माफी मागिल्ली जाल्यार खंडी ती पेद्रुबरी ताकाय बक्षणें मेळटा पेद्रुबरीस जुदासाकी बक्षणें मेळटा आसलें आनी पेद्रूक पेद्रूक जेजून कांय परत परत जागो ना जाल्यार ताजें थंय भोगलें की हांव कोंबे सात घालें म्हणटा तो जागो जालो पेद्रूक कोंब्यान जागयलें पेद्रूक कोंब्यान कळीत केलें कोंब्यान सात घालो म्हणटा तो वय तीन फुटी हांवें नेकार केलो म्हणून पूण जुदासाक जेजून परत परत जागयलो परत परत जागयलो आनी ताका अवकाश करून दिलो ताका पश्चाताप करूंक ताका दूख दळूंक आनी ताका जाणें जावं ताजी ताणें सुख खंय सर केल्या म्हणून आनी ताज्या जिविताचें परिवर्तन कर काणेच्या खातीर आनी ताणें जिवीत ताणें बापात आपणावच्या खातीर जेजून परत परत ताका अवकाश करून दिलो जाल्यार ताणें पुरवा करून देखून मोगाच्या प्रेक्षकान ह्या स्थितेक पावयलें ताजें वडपण कोणाचें जुदासाचें त्याच वडपणा वडपणा सवें त्याच वडपणा बरी त्याच वडपणाच्या नमणेर मोगाच्या न्हू हांव आनी तुमी अशेंत मरतां आमच्या थोड्याच्या कुटुंबा सांदी व्हड जावंक पुरो ल्हान जावंक पुरो चेडवां जावंक पुरो चेडे जावंक पुरो तरणाटे जावंक पुरो तरणाटी जावंक पुरो आवय जावंक पुरो बापूय जावंक पुरो भाव जावंक पुरो भयणी जावंक पुरो गळपास काण घेवन मरतात बांयत उडोवन जिवघात करून मरतात वीक काण घेवन जिवघात करून मरतात आनी खंयच्या खंयच्या रितीन नमणे नमणेर जीव काण घेवन मरतात कित्या खातीर की म्हळ्यार देवान रचली रचना पवित्रपणान देवान रचलां वाडोवन वाडोवन येता आसतना जाणवायेंत भरलीं देवाच्या खुशी विरोध गेलीं सुखी आदारल्यो पातकां केलीं परत येवन सूख मागनात पश्चाताप करनात आनीक पातकांक रडनात आनीक वचून जिवितासो उंडय शेवतात कितें पूर सक्रमेंत आसात पूर आपणायतात आनी अशें आमची केस्त आमी तापणावन खाण येतो जुदासा तें जालें तितलेंत तर मोगाच्या न्हू जुदासा भशेन आमचें थंय जावंक नजो हें आमकां हांगासर देवाचें उतरां मारपाक दाखयलें जाल्यार त्या वेळार जेजूच्या काळार जेजूचो संगात जावन आसलो जुदास ताजे थंय जालें जाल्यार आयच्या ह्या काळार म्हज्या आनी तुमच्या थंय आमच्या कुटुंबा थंय अशें जावंक साद आसा म्हणून ही आमकां जागोवणी अशें जावंक नजो म्हणून अशी जागोवणी तर मोगाच्या न्हू आमी जागे जावया हो खरेंच मातसो खाळ ह्या खरेजमाच्या काळार आमी खंयसर सुकोवन पडचे तसले संदर्भ ज्यो आसात येवन आसात येवन आयल्यात ऑलरेडी येवन आसात आमी जागे जावया आनी मुखार येनातले भशेन आमी प्रयत्न करया आमी जागे जावन आमी हरे आमचे प्रयत्न करया असले संदर्भ आमकां नाकात तर मोगाच्या न्हू खंयच्याय कुटुंबांत जर तर असले अवकाश जोडचे तसले ह्या स्थितीर आसा जाल्यार वाटेर आसा जाल्यार राग झगडे लडाई द्वेष दुस्मनगायी आनीक अशें ह्या रितीन कितें कितें चिंतपा आटावन घर सोडणुवेचें जिवकात करखाणेवचें आनी ह्या असल्या म्हणजे खरें पुरो देवाच्या खुशे विरोध आमचे जिवीत ओगडावन काणेच्या स्थितेक कुटुंबाक अनाथ करच्या स्थितेक कुटुंबाक दुकांत घालच्या स्थितेक आनी कुटुंबाचे बेसा जावचे स्थिती इतले अहल्या स्थितेक जर तर कोणीय जर तर कुटुंबांत कोणाचंय अशें आसा जाल्यार मोगाच्या न्हू आमी आमचेंच लुकसाण करखाण येता आनी इतलें लुकसाण करखाण येता की आरे आमचें परिवर्तन करखाण घेवन जर तर आमी
जेजू न्हू दाखयल्ल्या वाटेन आमी आयले जाल्यार आमचो फायदोच फायदो, आमचें जिवीत आमी जोडून खाण घेता बापा तांक. कशें पेद्रून जोडून घेतलें जिवीत बापा तांक? जर तर आमी हे जुदासा भशेन जाणा आसून बी नेणा आसल्या बरी केलें, आनी जर तर आमचें जिवीत आमी होगडयलें जाल्यार आमी एक उडासाक दवरया. जर तर खंयच्या कुटुंबांत एक पूत जर तर जिवगात कर खाण येता जाल्यार, खंयच्या कुटुंबांत एक दू जर तर जिवगात कर खाण येता जाल्यार, त्या पुताक या त्या दुयेक जिवगात कर खाण येतल्या त्या पुताक दुयेक खंयच्या कारणा खातीर जावंक पुरो? शिकपळी रोंदून जावंक पुरो, ताच्या काजारी बेसाच्या बेस जोडच्या त्या इराद्यान जावंक पुरो, कोणी कोणी दू जाल्यार ताजो कोणी कोणी बॉयफ्रेंड आसलो जाल्यार ताणें ताका सोडलें देखून इरारायन तें जिवगात करून खाण येता जावंक पुरो, कोणी कुटुंबांतलो पूत जाल्यार ताजें गर्लफ्रेंड आसलें काजार जावचें आसलें काजारी बेसोडचें ताणें सोडून तें आनी कोणा कडेन गेलें आनी काजार जालें त्या इराद्यान देदेस पर जावन जिवगात करून खाण येता जावंक पुरो. तीं आमचीं कोणी जिवदातारां आनीक आमचे जिविताक आमच्या आत्मीक जिविताक संबंद जाल्ली न्ही. एक चेड्याक थंय आसलें चेडूं गेलें जाल्यार तसलें आतां संवसार भर न्हू चेडूं आसा म्हणटाना खंयच्याय एका चेडवा कडेन न्ही आमकां संबंद खंडीत तरी तें गेलें म्हणटा ताज्याक बरें चेडूं तसलें सल्याक देव फावो करिना. एक चेडवा थंय आसलो चलो जर तर सोण गेलो जाल्यार तो एकलोच आसलो की संवसार भर आसले सल्या पैकी बरें बरें सले कितले पुरो आसात तर आमी कित्या खातीर आमी आमचें चिंताप असले वायट संगतीक थंय गुणायचे कित्याक? आमकां एक बरो आमचें खंयच्याय एका सल्या लागीं न्ही एका सली काजर जावंक लग्न बेस एक वटोंक तर संवसारांत देवाच्या रचने पैकी एक सलो एक बरो ताका जिवीता सांगमान जाल्लो देव दिवंक कर न्हिवंक सकना गे खंडीत सकता. हां तरी कित्या खातीर आमी वचून जिवगात कर काण घेजे आनी तशें तर शिकपा वयर शिकपा वयर कितेंय थोडीं जायत बरें शिकतात बरें रिजल्ट कोणीय कांय कॅल्क्युलेशन केलें म्हणून सांगून हे फाती येले आनी वचून जिवगात केलो तसलें आमी आयकल्लें आसा. आमी आयकलां कळ्ळें आमचें नेणार पळोवन आनी मोगाच्या न्हू आमी एक इतलें समजून काण घेवया असले तरणाटे सले आनी सलयो इस्कालावेची जावन या इस्कालाच्या उपरांतले काजारी बेस फुडार जावन फुडार काजारी बेस जोडच्या स्थितीर ह्या वाटेर आसा जावंक पुरो. जर तर आमी ह्या तरणाट्या प्रायर इस्कालाच्या जिविताच्या वाटेर आसावंक जावंक पुरो शिकपाच्या जिविताच्या वाटेर आसा जावंक पुरो ह्या फुडाराच्या वाटेर आसा जावंक पुरो ह्या बेस जोडच्या काजार बेस जोडच्या वाटेर आसा जावंक पुरो. जर तर खंयच्याय कारणा खातीर खंयचोय चलो या खंयचीय चली जर तर जिवगात जर तर खाण घेता तर मोगाच्या न्हू एक आमी उडासाक दवरया सुरवेतेचें हें चिंताप हांवें तुमकां सांगचें. जल्मल्ल्या तुमकां ल्हानतावन पयल्या दिसा तावन जल्मन पयल्या दिसा तावन तुमी जिवगात करणचें काण करणचें चिंताप तुमच्या मतींत आयिल्लें आसा त्या दिसा पर्यंत तितली प्राय जावंक पुरो 15 वर्सां जावंक पुरो 16 वर्सां 17 वर्सां प्राय 18 वर्सां प्राय 20 वर्सां प्राय या 21 वर्सां प्राय खंयची प्राय खंयची प्राय कितले कश्ट वावन काण त्या आवय बापायन तुमच्या वडिलांनी तुमकां पोसलां खंडीत कितलो फायदो मोगा बरीत तरान तुमी आवय बापाय तावन जोडला कितले कश्ट कितले दोणोणे कितले सॅक्रिफायस आनी कितले कितले नमणेचे ते दूख ताणी आपणावन आपल्या भुरग्यांनी बरें जायचें म्हज्या दुयेन बरें जायचें म्हज्या पुतान बरें जायचें आनी ताजें जिवीत बरें जायचें म्हणल्यार त्या उद्देशान त्या आवय बापायन काडिल्ले कश्ट गोळिल्लें घोळप जोडिल्ली जोड फकत भुरग्यांच्या फाटल्यान दुयेच्या फाटल्यान आनीक पुत्याच्या फाटल्यान जर तर खर्च केल्ले आसा वय जाल्यार त्या आवय बापायची कितें गत मोगाच्या न्हू आवय बापायन घडोवन जोडली जोडींतलें तांच्या पोटाच्या बुकेक आनी सगळ्यांक तांचे जबाबदारी वयर होंदोन तांणी पोटाच्या बुके दिवचे खाणाक आनी जेवणाक न्हेसणाक आनी पांगराणाक हांव तुमकां एक दाखलो दिता एक एक 1000 रुपया जावंक पुरो एक दाखलो 10,000 रुपयांची तांची जोड जाल्यार 1,000 रुपया जावंक पावता की दाखल्या प्रमाणे सांगचें हांवें तशें जायना आय वाजिल्लें चड जाता जावंक पुरो दाखलो 10,000 रुपयांत 1,000 रुपया खाणाक जेवणाक न्हेसणाक पांगोरणाक आनी आमचें कुडीचें पालन पोशण करचे खातीर खर्च करता जाल्यार बाकीचे 9,000 रुपया आपल्या दुयेक आनी आपल्या पुताक ताज्या पालन पोशणाक ताज्या न्हेसणा पांगरणाक ताज्या शिकपाक ताज्या पुडाराक
आणि ताजा ताजो बेस सोडच्या खातीर तीन खर्च करतात. आणि जर तर तसले त्या मनोभावान त्या मोगान तसले पुढार तसलो बेस जोडून ताजे तुमचे कुटुंब जीवित बरे जायचे नंदन जायचे म्हणून जर तर ती आवबाप या रीतीनं वेस बंगवून या रीतीनं कष्ट वाहून काढणं या रीतीनं कष्ट दंडवण करणं सॅक्रिफाईस करणं जर तर असे जर तर त्यांची बरे चिंता एक तुमचे बरं फातयेणी बरं बरं एक उद्देश दवरून जर तर ती असे खर्च करतात जाल्यार ताजे उपरांत जर तर जाल्यार जर तर तुम्ही जर तर जिवकात कर खाण गेलो जाल्यार खाले जाताले त्या आवय बापायचे खंडित खाले जाताले त्या वडिलांचे तर मगाच्यानं तुम्ही कशी जिवकात कर खाणीची भुरगी कशी गेली आमकाय जिवकात करणारे खर्च स्थिती काढतात की तुम्ही तर मगाच्यानं अशें जाऊंक नजो जुदासा भाशेन जिणी आमची जाऊंक नजो मगाच्यानं आमची जिणी जाय जाय आम्ही कितलेही सुखी आदारता जाऊंक बरो कसली कसली पातका आदारता जाऊंक बरो खंयच्या रितीन आम्ही जिवीत होकड्यांच्या स्थितीत असा जाऊंक बरो आम्ही येया फाट फऱ्यात फाटी येया आणि पेद्र भाशेन आम्ही खोळवळया दुख धरया सुटावे वसन याजाकडे वसन जेजूच्या जागार याजाक बसला होता कुमसार जाऊया इला कौन्सिलिंग करूया समजणी घेऊया आम्ही आणि या रितीनं आम्ही आमची सुटका जोडून आपण घेऊया आणि आमचे जीवित आम्ही आपण खाण घेऊया आणि आमच्या कुटुंबा साने सांगता बरे खुशमनान आम्ही जेवया हे आमकां जल्म दिले आव बापायक तुमकां जल्म दिले तुमच्या आव बापायक तुम्ही दुसऱ्यांक खाणे दिवंक जायना एक खुशी दिया तुमच्या बऱ्या पुढार असवे तुमचो बरो बेस जोडणं तुमच्या कुटुंबा असवे तुमच्या जल्मल्या भुरगीं तांच्या खातीर नात्रां ह्या सवें खुशमनान जिवनच्या खातीर एक अवकाश करून दिया आणि तांकां एक तांकां एक खुशमनाचें जिवीत तांच्या उतार प्राया उपरांत ताणी एक खुशमनान जिवनच्या खातीर अवकाश करून दिया येंचो दिवेत तुमी दुसऱ्यांक घालून दिवंक साद आसा इतलेंच करयेत दुसऱ्यांक घालून करूंक साद तुमच्या खातीर ताणें जायतें केलां पूण तुमी तांच्या खातीर कांय करूंक साधना तुमच्या खातीर आव बापायनी भुरग्यां खातीर जायतें पुरो केलां परत सांगता हांव पूण भुरग्यांनी आव बापाय खातीर कांय करूंक जायना सड्डे म्हळ्यार तांचे उतार प्राया तुमी तांची सेवा करयेत बरें मन आसा जाल्यार तितल्यान करयेत दुसऱ्यांक घाले करूंक जाता तांचे रूण तुमी फारीक करूंक जाताय ना तर रूण फारीक करूंक जायना एक ताजे वयल्यान तुमी आनीक तांकां एक खेस्तीन घालतात देसवट कांय करतात अनाथ करतात दुकान वळवळयतात दुकान बुडयतात तांकां आणि असे पुरो कर्न जर तर असे जर तर कुटुंबांनी काही असे जुदासाक जाल्ल्या भशेन जर तर जीवघात करचे तसले स्थितीक पाहिले जाल्यार खाले खुशी मेळटा तुमकां तांतून खंयच्या खुशेक लागून अशें करतात कुटुंबांनी तर मोगाच्यान तशें जावंक नजो हो खरेजमाचो काळ ह्या खरेजमाच्या काळांत मोगाच्यान आमी इल्लें समजणे घेवया आमी आमचें परिवर्तन करून खाण घेवया सुखी सुखी हर एक लागडे करतात ह्या सुखी मारिपात हर एकलें दुकान बुडटात पूण ताका आमच्या थंय आमकां एक अवकाश आसा सुटका जोडची आमी येवया सुटका जोडया सुटका जोडून काण येवन आमी आमच्या बऱ्या जिवीत जोडच्या वाटेक पावया आणि वत्तू खरेजमाचो काळ आमकां व एक खरेजमाचो काळ अर्थाबरीत तारान आमी सोलोवच्याक आमचे हर प्रयत्न करया जेजूक आमी एक खुशये ताज्या कश्ट काळा वरवीं कश्ट मरणाच्या मरणाचो मरणाच्या अनुभवाचो हे एक खरेजमाचो काळ ताकाय बरो अर्थ दिवया देव बापी ताणें संवसारा खातीर ताणें धाडलो संवसाराचे संवसार ताजे फर्जी वयली ताजी कितें खुशी आसली जेजू मारी पात पुरा खर्चा खातीर ताणें धाडलो त्या आमच्या सोरेस्परा देवा बापाकी आमी एक एक आमच्या आमी एक फर्जा ताजी एक वर्ते खुशीमानाची आनी वर्ते एक माया मोगाची बरे समजणीची भुरगीं जावन म्हणून आमी ताका परिवर्तन करून आमी दाखोवया आनी अशें आमचें जिवीत जावं दी अशें आमचें जिवीत नंदान जावं दी जेजू मारी पात आमी बापाचें बापा तावन जिवीत जोडच्या खातीर आमचे हर प्रयत्न आमी करया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 अर्गान तुका बापा अर्गान तुका पुत्र अर्गान तुका पवित्र आत्म्या प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड.